मोदी सरकाराआड विरोधक एकठांय, एकमेकांचे पटना तरी पटनात एके माचयेर. फुडली बसका 10 ना जाल्यार 12 जुलयाक. खरगे म्हणटा फुडले वेंचणुकेक कॉमन अजेंडा. 2024 मोदी आड सगळे विरोधक एकठांय जाल्यार पसून बीजेपी 300 वयर सीट काडटली. बीजेपीच्या प्रदेशाध्यक्षाक विस्वास, मंत्रिमंडळ बदल खंय मुख्यमंत्री पळयतलो. साहित्य अकादमीचे पुरस्कार जाहीर. गोंयच्या तुकाराम रामा शेटाक बाल साहित्य पुरस्कार, तन्वी कामत बांबोळकराक युवा पुरस्कार. दवर्ले 150 वयर बेकायदेशीर घरां, घरांचे घाण उदक गांवभर, भलायकी आनी शेताभाटांचेर संकट. शेतकार म्हणटात राजकारण्यांक पडला मतांचे डिमॉलिशनाची कारवाय ना. सरपंच म्हणटा प्रकरण कोर्टात. कोपेला फुलां फळां बांयन तळ्यांनी उड्यो. गोंयभर सांजाव, गोंयभर फुलेलो विवा सांजाव. बंद पडिल्ली युनिट परत सुरू करूंक आयडीसीन उद्देगांक काडली. कोवीड-19 एमनेस्टी स्कीम काम करिना जाल्यार प्लॉट परत घेतले, अध्यक्षान केले स्पश्ट. गोंया लागसर रामनगर 32 लाखांचो सोरो एक्सायजान केलो जप्त. पार्लेजी बिस्किटी बरोबर सोऱ्याच्यो बाटल्यो घेवन वचपाचे ट्रक जप्त. 54 लाखाची धाड. शेतकारांक 2 सीझन जाले सरकारा कडच्यान सपोर्ट प्रायज मेळूंक ना. काँग्रेसवाले जाप विचारूंक पावले. शेतकी अधिकाऱ्या कडेन अधिकारी तयार. काँग्रेसीक लँड स्कॅमाचो दुबाव. कोरगांवां पंप हावसाचेर कोसळ्ळें झाड, लाखां वयर रुपयाचें लुकसाण. फायर ब्रिगेडीन झाड केलें क्लियर. जम्मू काश्मीरांतल्या कुपवाडा वाठारांतल्या मछल सेक्टर रानात सुरक्षा दळान 4 आतंकवाद्यांक मारले. पाकव्याप्त काश्मीरांतल्यान भारतात घुसपाचो करताले यत्न. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 51, ऍक्टिव्ह केशी 1712. गोंयांत 24 वरांत 1 केस, ऍक्टिव्ह केशी 11. म्हयन्याच्या पहिल्या सोमारा सरकार घेतलो जनता दरबार. मंत्रिमंडळांतलो एक मंत्री सांबाळटलो दरबाराचे अध्यक्षपद. लोकांच्यो कागाळी जनता दरबारात. 54वे इफ्फीचे स्टिअरिंग कमिटीचे बसकेत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत व्हर्च्युअली वाटेकार. केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकूरान घेतली बसका. दिवचलच्यान महाराष्ट्रात बेकायदेशीर पद्दतीन रेंव व्हरपाचे तयारेंत आशिल्ल्या कुडाळच्या तरणाट्याक ट्रका सयत दिवचल पुलिसांनी धरलो. गोंयांत मंगळार मेरेन पावसाचो येल्लो अलर्ट. जगला गडगड मारून पावस. गोंयचे वेधशाळेचो अदमास. कळंगूटचो सरपंच जोसेफ सिकेर म्हणटा शिवाजीच्या पुतळ्याचे डिमॉलिशनाचे उलोवकूच ना. मंत्री सुदीर म्हणटा शिवाजी आमचे दैवत. शिवप्रेमींक चाळोवंक घाले सरपंच जोसेफान. अमेरिकेची गायिका मेरी मिलबेनान पीएम मोदीच्या पाया पडून घेतलो आशीर्वाद, गायले भारताचे राष्ट्रगीत. मोल्या टेम्पो आनी ट्रकाचो एक्सिडंट, पार्क केल्ल्या ट्रकाचेर टेम्पोन फाटल्यांतल्यान मोखली, ड्रायव्हर बऱ्यान साल्वार. अमेरिकेन पीएम मोदीच्या भेटी उपरांत गुगल, ॲमेझॉन भारतान व्हड गुंतवणूक करतले म्हूण जाहीर, रोजगार संदी निर्माण करपाचेर भर. वन डे वर्ल्ड कपा खातीर टीम इंडियाचो 20 जाणांचो कोर ग्रुप तयार. इंजर्ड बुमरा, लोकेश राहुल, श्रेयस अय्यर ग्रुपात. वेस्ट इंडिज भोंवडे खातीर 17 जाणांची निवड. संजू सॅमसनाक आपयलो.